तालुका कमिटी म्हणजे 12 तालुक्यांचे गोवा गव्हर्नमेंट असोसिएशनाचे तालुका कमिटी आसा तेंची आज आमी मिटींग आपयल्ली. सो खूब बरें दिसलें की मोठ्या प्रमाणात आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो की प्रत्येक खंयची संघटना आसूं दी जी काम करतली तर जाल्यार तेजे रूट म्हणजे मूळ आसा ते घट्ट आसपाक जाय. आणि खूब खोशी भोगता की सगळे जाण आज हे फक्त आमचे हे जे म्हटल्यार कशें आसा टीम म्हणजे चेअरमॅन आणि व्हायस चेअरमॅन आणि सेक्रेटरी अशेंच तालुका कमिटी आसा 12 तालुका कमिटीचे पदाधिकारी आसा ते हांगा आसा की प्रत्येकाक जबाबदारी म्हटल्यार बाबा आपल्या तालुक्यान कशें काम करप. सो रजिस्टर नवो जाल्लो ना एम्प्लॉईज तेका रजिस्ट्रेशन करून घेवप, तेका ह्या गोवा गव्हर्नमेंट असोसिएशना बद्दल सांगप की बाबा गोवा गव्हर्नमेंट असोसिएशन आसा ते आपले स्टाफ आसा तेका कशा पद्दतीन आसा एक गोष्ट जाली. आणि सगळ्यांचे हांगा डिस्कशन जालें तेंचे कडल्यान म्हणजे सेंट्रल कमिटीन कितें फुडें करूया, वाटचाल आसा ती कशी फुडें व्हरया हेजेरूय उलोवप आमचें जालें. तशेंच आमचे सगळे एक आमचो बार्देस तालुक्याचो सेक्रेटरी तो आज रिटायर्ड जालो बाबली मांद्रेकर म्हणून तेका आमी फॅसिलिटेट केलो आतां की अन्य अशें म्हटलें तालुक्या लेवलाचेर सुद्दां आमचे जे पळय अशे आतां एम्प्लॉईज आसा ते रिटायरमेंट जाता हे सुद्दां आमचे सगळे जाण तालुक्या कडेन काम चालू आसा. हो एक जालो आमचो भाग. पण सेकंड थिंग आमी गोवा गव्हर्नमेंट असोसिएशना तर्फे माननीय मुख्यमंत्री दोतोर आमचो प्रमोद सावंत हांकां HBAक लागून आमचो व्हडलो डिमांड आसा. सो तेंच्यांनी सांगला की तुमकां एक सांगूंक सोदता की गोवा सर्वंट आसा ते खूब जाण अशे रावल्या की केन्ना हे नोटिफिकेशन जातलें आनी इम्प्लिमेंट जातलो म्हणून. त्याच पर्यंत कशें आसा कोणाचें एक स्वप्न आसता की ते आपले घर जावपाक जाय. घर जालें आनी सगळ्यांक एक चिंता जाल्या की आमचे फुडले फुडाराची लाटी आमी म्हणटा पळय न्ही ओल्ड पेन्शन NPS येयले UPS येयले हेजो आमकां कसलोच फायदो जावपाचो ना. आमचें भविश्य आसा तर न्ही जाल्यार OPSाक ओल्ड पेन्शन स्किमाक लागून. त्याच पद्दतीन हो जो आमकां न्याय आमकां मेळना तो पर्यंत ही कितकी NPS येयले सुद्दां न्हू जाल्यार आमची डिमांड हो ओल्ड पेन्शनाकूच आसतलो. तितूनच आमचें भवितव्य आसा. जर आमी बरे आतां 60 वर्सां आमी काम करून जर बरे जगतले कोणाचे आधार नासतना तर आमचे आतां खूब जाण ओल्ड पेन्शनाचे आसा ते व्यवस्थीत आपले जीवन जगयता म्हणल्यार आपले कोणाचेर डिपेंडंट रावनासतना. फाल्यां आमकांय भंय जाला की आमकां तशेंच मेळपाक जाय म्हणून. NPSाचे आमी पळयलां आतां खाली एक 1200 रुपया 2300 रुपया हे केन्ना मेळटले. UPSान गेले तर जाल्यार तुका 60 वर्सां जावपाक जाय. 60 वर्सां कोणाक आतां कोणी सर्विसेक लागतलो 45 47चेर अशें सर्विसेक लागता. खाली एक 10-15 वर्सां तेका सर्वीस मेळटा. तेका जर 10-15 वर्सां मेळटा जाल्यार 60 वर्सां जायसर तर ती हे जायना. म्हणजे सर्विसेन कशें आसा 10 years 20 years कंप्लिटेड जावपाक जाय मागीर तुका फूल पेन्शन मेळटलो. खूब म्हणटा ते त्रुटी भितर आसा. म्हणल्यार हे दोनूय जे आसा न्हू ते आमकां फायदेशीर ना. हांव गोवा गव्हर्नमेंट कडेन मागता माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की आमच्या वतीन अख्ख्या गोंयच्या वतीन जे तरणाटे आसा हे तुमच्या हातीन आमचे भवितव्य आसा. आमी जे बरें आसा काम पब्लीक वर्क आसा तो आमी बऱ्या पद्दतीन करून दितले काय न्हू. हे आमचे पेन्शन आसा ते तुमी मोठ्या पद्दतीन म्हणटा तशें तुमी फुडें व्हरोन हो विशय सेंट्रलाक पावपाक जाय. किंबहुना आमचे फेडरेशन आसा आमची आतां टीम चालूच आसा. आमी हे सगळे घेवन आमी सेंट्रलाकूय वचपाक आसा. तेन्ना आमचे जे पळय स्टाफ आहा तेंच्यांनी भिवपाची कसलीच गरज ना. तशेंच HBA बेगीनच्या बेगीन आमचो HBA करून कोणाचें स्वप्न आसता बरें घर बांदचें म्हणून ताका तें तुमी करचें. हें आमचें स्वप्न जें आसा हें तुमच्या हातीन आसा. आनी हांव एप्रिशिएट करता गव्हर्नमेंटाक आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जेन्ना कितें हें स्टाफाचें म्हणा नाजाल्यार कसल्यो डिफिकल्टीज आसल्यो स्टाफाक लागून हें हांव मुद्दाम तुमकां कित्याक लागून सांगता की प्रत्येक अजेंडा जो दिल्लो आसा न्ही ते खंयच्याय पावले जाल्यार आमचे CM सदांच गव्हर्नमेंट स्टाफाक हेल्प करता आनी काम करून घेता. त्याच पद्दतीन आमचे HBAचे आसा ते करून घेवचे.
आनी हें सांगून हांगा आयज जो ही टीम आमची रेडी जाल्ली आसा, फाल्यां 8 पे कमिशन आसा, फाल्यां 8 पे कमिशन लागू जातलें तेन्ना आमकां आमची फुडली जी तयारी आसा ती पूर्ण म्हणटा तशी ह्या गोंयभरान म्हणटा तशें फाल्यां ही जी टीम दिसता ही टीम आमची म्हटल्यार धाकटीशी अशी न्हू, एक बरो प्रतिसाद मेळटा की आज फाल्यां समज आमी एक हाक मारून आपयलें जाल्यार 10,000 स्टाफ आमचे फाल्यां एका हाकेक येवं शकता अशी सगळ्यांच्या ह्या मदतीन आनी सगळ्यांच्या साथीन म्हणटा न्हू तशी एक टीम तयार करपाक हेंच्यांनी सगळो पळय आमकां सेंट्रल कमिटीक आधार दिलो, हांकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा की जो पर्यंत तुजे कडेन फिजिकली पावर आसना म्हणजे असोसिएशनाचें काम चलतालेंच, फाल्यां हांगा एजिटेशन म्हणात आनी एजिटेशन म्हणा खंय तरी कितेंय करतलो लागतलो न्ही जाल्यार तुजे कडेन मनुश्यबळ म्हणल्यार स्टाफ जाय हो सगळ्यांचो विशय आसा. आनी हेंच्यांनी सगळ्यांक एक म्हाका बरें दिसता की सगळ्यांक हें जें गोवा गव्हर्मेंट असोसिएशन आसा न्हू आपली फॅमिली म्हणून सगळें काम करता. पयलीं कशें आसलें तोच करतलो होच करतलो अशें संकल्पना जावना. जेन्ना आमी 12 तालुक्यान जेन्ना हांव भोंवतालो विथ एलॉंग आमच्या सगळ्या जाणांक घेवन खास कर खूब म्हणटा तशी ही मदत आमचे रुपेश म्हापसेकर आसा, जनरल सेक्रेटरी समीर नागवेकर आसा, अन्य आमचे सगळे जाण आसा तेंच्यांनी भरपूर दिल्ली आसा. आनी हे एक युनिटी आसा न्हू ती आमच्यांनी बऱ्या तरेन जाल्ली आसा, सगळ्यांचें कॉपरेशन मेळटा आनी हें फुडें काम व्हरपाक सदांच हें सगळें आमच्या वांगडा आसा. हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की परत एकदां की ओल्ड पेन्शन आसा ही स्कीम आमकां लागू करपाक लागून गोंयच्यान आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हेंच्यांनी एक आमकां आधार दिवचो. तसोच HBA हो उरलेलो आसा तोय बी आमचो कसो ना नोटिफिकेशन करून तो बेगीनच्या बेगीन डिक्लेअर करचो हें सांगून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सर ते ऑफिसर एक्सटेंशन जाता पळय तेजेर तुमी केन्ना कितें आवाज काडिना? एक्झॅक्टली आमचो तुमी म्हणटात न्ही की एक्सटेन्शनाचेर आमचो आवाज काडिना अशेंचें ना. आमी आमचो जो प्रोसेस आसा न्हू आमी केल्लो आसा. वेळ पडत जाल्यार आमी रस्त्याचेरूय उबे रावपाक सुद्दां येना. कित्याक आमी ह्यो आमची मागणी ही पयल्या पासून आसा की एक्सटेन्शन दिवप ना म्हणून. कित्याक लागून अन्याय चालूच आसा. आमी परत आतां आमची अपॉइंटमेंट आसा तेन्ना आमी एक रिक्वेस्ट करून तांकां सांगतले. आनी आमचे येतली तुमकां रस्त्यार येवपाक आमी पळयता की 3-3, 4-4 एक्सटेन्शन घाल्ले आसा. हय कालून 3-4 एक्सटेन्शन म्हणसर कितलो टायम लागता. सो अजुनूय वेळ दिना म्हणटा तुमी की 4 एक्सटेन्शन दिवन सुद्दां पळय वेळ येना अशेंचें ना. वेळ येयले कशें आसलें की आमची सगळे जाण आमचे पयल्यान पयलीं कशें आसलें की वेळ सगळें हें प्रिपेरेशन करपाक लागून तुका वेल सेट जावपाक जाय. सो देवाचे कृपेन आमी सगळे वेल सेट आसा. हे जे पळय फुडें आतां कार्यरीत करपाचें आसा हेजेर आमी योग्य डिसिजन घेतले. सो वेल सेट आसा वेळ येयलो? हय वेल सेट जाले. वेल सेट आसा, योग्य वेळ आसा आमचो. तेन्ना कशें आसा की परत आमी मेळपाक जाय. एकदां कशें आसा की डायरेक्ट न्हू आमची फुडली तयारी आसा ही आमची आसा आनी आमी परत आतां मेळपाचें आसा तेन्ना आमचें परत रिप्रेझेंटेशन आमी दितले. कित्याक लागून हें एक्सटेन्शनां दीत आसा न्हू खंय तरी बंद जावपाक जाय. आनी जें जालें तो जो पळय जेचेर अन्याय जाता तो कांय उलयत ना. हें तुमी मुद्दाम पळयात. जेका आमकां कशें आसा एक कोणा कडल्यान एप्लिकेशन सुद्दां येयना आनी मेन कशें आसा बाबा ज्या गोश्टीक मेळपाक जाय ओके आसा पूण हें खूब जालां दीत आसा. हें खंय तरी तेंच्यांनी एक थांबोवपाक जाय आनी तेंकां कळपाक जाय बाबा हें अती जाल्लें आसा अशें म्हणून. कळ्ळें न्ही. आमचो हो विरोध आसा न्हू एक्सटेन्शनाक हो सदांच आमचो विरोध आसतलो.